हांव राजेश लोटलेकर. तुमकां सांगता पंचायत कितें खंय खंय करता पळय. कोणाची भाटां मेकळी दिसली पळय कशें उडयता पळय कोयर पळय कसो उडोवंक लागलो पळय. कोण येना कोण दिसना कोण विचारना म्हणटा पळय कोयर उडयता पळय. कसो कोयर उडयता पळय. खंय भाटां मेकळी दिसली कोण हे वटेन ते वटेन भाटाचो मालक येना पळयना म्हणटा असो कोयर करून दवरताय पळय. हें आतां कोणें काडपाचें. पंचायत म्हणटा बरी सारकी कोण हें करता कोयर उडयता कितें करता फोटो काडून खंय धाडपाचें. हेंकां केन्ना राखपाचें तर केन्ना फोटो काडून रावपाचें हेंकां उडयता येना. आनी हे बिराडान दवरल्या पळय पळय कश्यो बाटल्यो सोऱ्याच्यो आनी कितें हे बिराडान दवरल्या अशें कोयर करूंक काय कितें. मार्रा वॉर्ड नंबर 1 मार्रान पळय कसो कोयर पळय तो. आतां हो काडपाचो कोणें. पिल्यान पंचायत म्हणटा आपण खंय कोयर करपाचें काडपाचें कोयर हेंकां दवरल्या माना हांगा कोयर काडूं म्हणल्यार हो व्हरतलो कोण केन्ना व्हरतलो. ते सांगचे बेगीन बेगीन. आनी वयल्यान श्रीमंत म्हणटा सगळ्यान श्रीमंता पैकी एक पंचायत ही पिल्यान म्हणटा हें अजून कसलोच कोयर काडूंक जायना. असो कोयर सगळे कडेन दिसता भोंवत जाल्यार पांयांनी गाडयेन भोंवता मोटरसायकलीन भोंवता दिसना. पांयांनी जेन्ना पांयांनी भोंवता तेन्ना सगळें दिसता. हें आतां बेगीनचे बेगीन साफ करचें पंचायतीन. देव बरें करूं.